रमेश माइंडकर नमस्कार. कितें सांगपाचें दिसता आयज तुमकां सांगपाचें एक म्हणजे वर्साच्या वर्सा आमी शेतां लायता आनी हांगा गांवानूय सांगपाचें म्हणजे मशिनां आसा, पूण वेळान सार तें मशीन जायते फावटी परत परत ब्रेकडावन जाता आनी तेका लागून जी 8 दिसांनी शेतां सगळीं सोंपोंक जाय आसलीं मयांतलीं तेका सादारणसो आयज म्हयनो जायत येयला आनी आमचीं शेतां तेका लागून उरलेलीं आनी ती सांगपाचें म्हणजे ती खरब्याल्ली आसा, जाका आमी पिड्ड्यार जालीं शेतां म्हणटा पळय तशी जाल्ली आसा. मागीर ही आमची भयण दिव्या नायक हेंच्यांनी मशीन एवेलेबल केलें, आमकां दिलें. आमी ते सद्गुरू धुमे जे आसा सर हेंचे आमी खूब आभारी आसा, कारण आमकां जर ते एवेलेबल करूंक नासलें जाल्यार आमची शेतां पिड्ड्यार जातली आसलीं आनी वेळान सार ह्या 2 दिसांक जर पावस पडलेलो जाल्यार आनी शेतां ती काडपाची सुद्दां परिस्थिती उरची नासली, इतकी बिकट परिस्थिती जातली आसली. त्याच्या बरोबर सांगपाचें म्हणजे धुमे ट्रस्ट जे आसा तेंच्यांनी आमकां हें मशीन एवेलेबल फुकट करून दिला, फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणटा ते. एक पयसो सुद्दां आमचे कडलो कोणा कडलो घेतलेलो ना. आमी तेंचे मना पासून आभार मानता की तेंच्यांनी आमकां हें मशीन एवेलेबल करून दिल्या बद्दल. आनी आमी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हेंकाय सांगूंक सोदता की आमकां मयाक लागून आनीक मशिनरी एवेलेबल करात, थ्रू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसूं जावं थ्रू धुमे ट्रस्ट आसूं, तेंचे कडसून आमकां परत अश्यो मशिनरी जाय जाय तेन्ना एवेलेबल करून दिवच्यो अशें आमी तांकां रिक्वेस्ट करता. धुमे सरांकूय रिक्वेस्ट करता की ह्यान फुडें सुद्दां आमकां अशी मशिनरी तुमी एवेलेबल करून दिवची आनी आमच्या गांवच्या लोकांचें शेतकाऱ्यांचें बरें करचें इतकें हांव तुमचे कडेन मागतां. तुमचे आभारी आसा. देव बरें करूं. मॅडम कितें सांगपाचें दिसता? नमस्कार. हांव सरवण कारापूर पंचायतीची सरपंच आसली आनी हांगासले हांव चेडूं मया पाट्या वयलें, पापा म्हाजो. आनी हांगासर शेतां लायिल्ली आमची फॅमिलीन ती शेतां लावन तेंचे आतां एक म्हयनो जास्त जालो. तेंचे ते कापणी आसली पळय तो एक म्हयनो जास्त जालो. ते तेंचे फाटी फुडें जावपाक लागले. तेंच्यांनी ट्राय केली मशिनां, विचारले बीन हाय हेका, पण तेंचे काय मेळोंक ना मशीन तें. आनी तेंच्यान जस्ट हांवें पापा विचारलें शेत कापलें काय म्हणून, तेन्ना पापान म्हाका सांगलें बाय कापूंक ना, तेजो टायम जावन गेल्लो आसा म्हूण सांगलें शेत कापपाचें. एक म्हयनो असो पयलीं एक म्हयनो जावन गेल्लो आसा, ते झडपाक पावपाक लागला म्हूण सांगलें. तेन्ना हांवें पापाक सांगलें की मशिनां विचारले तुमी तर तो हय म्हणपा लागलो, आमी विचारून पयलीं मशिनां म्हणपा लागलो, ते मोडटा हें करता अशें सांगता म्हणपा लागलो. तेन्ना हांवें मागीर पापाक सांगलें की एक आमच्या हांगासर सद्गुरू धुमे ट्रस्ट हो हेल्प करता. तेणे बाकी पिळगांव बीन तांकां शेत कापपाक तांकांय बीन मशीन दिल्लें आसा. तशेंच हांवें ताका फोन करून विचारता म्हूण सांगलें आनी ताका फोन करून विचारलें. तेन्ना तेणी सांगलें हय आपलें मशीन आसा म्हूण सांगलें, आपूण हेल्प करता म्हूण सांगलें. आनी एक 8 दिसा सांगून दुसरे दिसा तेणी आमकां हांगासर पापाक आमच्या मशीन दिवन तेंची शेत कापणी तेणी करून दिल्ली आसा. तुमकां मशिनरी कोणी दिल्या? सद्गुरू धुमे ट्रस्ट हेंच्यांनी आमकां हेल्प केल्लो आसा, तेणी दिल्लें आसा हें मशीन.